Subscribe Prudent Social Media Channel and press bell icon for latest notifications. कोट्यांनी कोटी डेवलपमेंट मडगांव जाता अशें म्हण, पूण तें एक्चुअल डेवलपमेंट आमकां केन्ना दिसतकूच पडना. आनी एक सारकें सादें उदाहरण म्हणल्यार हांगा 81 लॅक्स दिवन एक नाला बांदपाक हें केलें, ब्रांच नाला म्हूण हें केलें तेमी. पूण मेन पर्पज म्हणल्यार कितें, हो जो एग्जिस्टींग नाला आसा तो शिफ्ट करपाक, हांगा कितें तरी रियल इस्टेट डेवलपमेंट करपा खातीर. आनी ताजेर 81 लॅक्स सुमार खर्च जावपा आसा. आनी जो हें फायल तयार केल्ली आहा तातूंत म्हणटा ते इम्प्रूवमेंट ऑफ हायड्रॉलिक्स ऑफ द एग्जिस्टींग नाला. आतां हो पळय, हो जो आसा तो एग्जिस्टींग नाला आतां आमच्या फाटल्यान आसतो, आनी हो ब्रांच नाला म्हण न्यू बांदपाक सोदता ते. आतां हो ब्रांच नाला बांदता आसतना ताका रायट एंगल टर्न येता हांगा. सो जेन्ना रायट एंगल टर्न येता तेन्ना जाल्यार हायड्रॉलिक्सान इम्प्रूव जावपाक कारण खंय येता, हेंच जायना. इल्लेशे सेन्स आशिल्ले, इल्लेशे एक्चुअल सपोज हायड्रॉलिक्स इम्प्रूव करपाक खरें तांच्या मनान आशिल्लें जाल्यार हांगा हो जो कालवट आसा रस्त्या पोंदार हो चड गरजे आसा बांदपाक 7-8 लाखां भितर, पूण हांगा 81 लॅक्स मोडपाचें हें केलां. आनी डॅट इज फॉर प्रायवेट पर्पज. तें जाल्यार फस्ट आमी जो 24 डिसेंबर आमी एक्सपोज केल्लें हांगा 30 झाडां मारिल्लीं, 30 झाडां हांगा, आनी आमी ताजेर कंप्लेन करून ऑफेन्स रेजिस्टर जाल्लें आहा. पूण ती झाड गेली, मोलें सेव करया आनी हें सेव करया म्हूण सगळें आमी उलयतात, पूण आमचें जें मडगांवच पळय इतलें कत्तल जावन वयता. फायनली आमी चीफ मिनिस्टराक बरयलें, वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटाक बरयलें, आनीक एग्जिक्युटीव इंजिनियर WRD वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटाक तांकांय कंप्लेन दिली. आनी त्या खातीर गडे होल्डार आसतले, आमकां सांगूंक जायना, होल्डार तरी आसा.